हेब्रेवांक बरयल्या पत्रांतले वाचप. जशे जेस उत्तम बसवण्यांचेर स्थापन केल्या कराराचो मध्यस्थ, तशें ताका आतां मेळिल्ले मुन्यारपणी अधिक श्रेष्ठ वर्गाचे. आदलो करार संपूर्ण वा शाश्वीत जाल्लो जाल्यार दुसऱ्या कराराची गरज आसची ना. पूण पयल्या कराराचे उणेपण पळोवन देव म्हणटा, येतले दीस म्हणटा सर्वेस्पोर, जेदुआ इस्रायेलाच्या आनी जुदाच्या घराण्या लागीं एक नवो सल्लो हांव करतलो. तांच्या पुर्वजांक हाताक धरून इजिप्तांतली हांवें भायर हाडली त्या दिसा हांवें तांचे कडेन केल्ल्या सल्ल्या बरी तो जावचो ना. म्हज्या कराराच्या उतराक ती विश्वासी रावली नात. ह्या पासत हांवें तांचे थंय निर्लक्ष्य दाखयली. हो तो सल्लो त्या दिसा उपरांत इस्रायेलाच्या घराण्या लागीं हांवें करचो, म्हणटा सर्वेस्पोर. तांच्या मनांत हांव म्हजे नियमां घालतलो, तांच्या काळजांचेर हांव ती बरयतलो. हांव तांचो देव जातलो आनी ती म्हजी परजा जातली. तवळ सर्वेस्पराक वळखून घे म्हणून कोणी आपल्या गांवकाराक जावं आपल्या भावाक जावं सांगचो ना. कारण तांचे मदलो हर एकलो ल्हान आनी व्हड सक्कड म्हाका वळखतले. तांचे गुन्यांव हांव बक्षितलो आनी तांच्या पातकांचो ह्या फुडां हांव उगडास करचो ना. अशें नवो सल्लो म्हणून देवान आदलो सल्लो पोरनो म्हूण काडलो. आनी कितें पोरनें आनी प्रायश्च जावन वेता तें क्रमेण नपयस जाता. देवाचे उतर हे. देवाचे व्हड उपकार. श्लोक. मोग आनी विश्वासीपण एकामेकाक भेटतात. देव सांगता ते हांव आयकतां. परगटता सर्वेस्पोर आपले परजेक, आपल्या भक्तांक, सगळ्या काळजान आपणाचे परतांतल्यांक. मोग आनी विश्वासीपण एकामेकाक भेटतात. नीत आनी शांती एकामेकाक उमो दितात. श्लोक. मोग आनी विश्वासीपण एकामेकाक भेटतात. विश्वासीपण भुमींतले उपजतले आनी सर्गार थावन नीत आमचेर नदर घालतली. सर्वेस्पोरस आमकां सुख शांती दितलो. आमची भूंय आमकां पीक दितली. श्लोक. मोग आनी विश्वासीपण एकामेकाक भेटतात. नीत ताचे मुखार चलोन वेतली आनी शांती ताच्या पावलांनी पावलां घालून येतली. श्लोक. मोग आनी विश्वासीपण एकामेकाक भेटतात. सामार्का प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. उपरांत जेजू दोंगरार चडलो आनी आपणाक जाय तांकां ताणें आपणा सरशी आपयलें आनी ते ताचे सरशी आयले. आपणा सांगाता आसचे खातीर आनी सुवार्ता परगट करचे खातीर ताणें 12 जण वेंचले. देंवसार धांवडावंक तांकां पदवी दिली. ते 12 जण हे: सिमोन, जाका ताणें पेद्रो म्हणून नांव दिलें, जेबेदेवाचे पूत जाकोब आनी जुआंव, तांकां ताणें बोआनेर्गेस म्हणजे गडगड्याचे पूत म्हणून आड नांव दिलें, आंद्रे, फिलीप, बार्थोलोमेव, माथेव, तोमास, आल्फेवाचो पूत जाकोब, ताद्देव, देशभक्त सिमोन आनी विश्वासघातान पराधीन केल्लो जुदास इस्कारियोत.
देवाचे उतर हे वाकाने तुका क्रिस्ता